नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत आशिल्ली खारफुटी वाटावपा खातीर पर्यावरण खात्यान कडक पावलां उबारल्यात. खारफुटी म्हळ्यारूच मँग्रोव्स पर्यावरण आनी दर्यादेग घटमूट दवरपाक मजत करतात. रान खात्याक PCCF खाला राज्यभरांतल्या सुमार 3500 मँग्रोव्ह संबंधीत सर्वेक्षण क्रमांकाचे सविस्तर सर्वेक्षण करून तांकां संरक्षीत वाठार म्हूण आरक्षीत करपाक आदेश दिला, अशी माहिती रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या सर्वेक्षणा वरवीं खारफुटीचो एक खासा अहवाल तयार जातलो, अशी माहिती तांणी दिल्या. तशेंच खारफुटी आशिल्ल्या वाठारांनी खंयचीच अतिक्रमण वा अनधिकृत बांदकामां सोसून घेवचे नात, अशें करप्यांचेर खर कारवाय जातली, अशी शिटकावणी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. राज्यांतली अनधिकृत बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर नवो अध्यादेश चालीक लावपाचो विचार सुरू आसा. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर बांदकामां आड कारवाय जातली. ताका लागून रस्त्यांचेर म्हामार्गांचेर बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां लोकांनी स्वताच काडून उडोवची, अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. बेकायदेशीर बांदकामां संबंधी उच्च न्यायालयान दिल्ले आदेशा उपरांत काल म्हळ्यार मंगळारा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्री, आमदार तशेंच संबंधीत खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा उंचा पावण्यावेली बसका घेतली. अनअधिकृत बांदकामांचे नियमितीकरण करपा सयत बेकायदेशीर बांदकामां विशीं हे बसकेत चर्चा जाली. बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें की राज्यांत अनअधिकृत बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर सरकार यत्न करता. हे खातीर आतां सरकार नवो अध्यादेश जारी करपाचो विचार करता, पूण न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां मोडून उडोवपाचो निर्णय सरकारान घेतला. राष्ट्रीय नमुनो सर्वेक्षण संघटना NSSOच्या 78व्या आनी 19व्या फेरयेच्या निरीक्षणा विशीं चर्चा करपा खातीर काल आनी आयज गोंय विद्यापीठांत 18वो राष्ट्रीय परिसंवाद सुरू आसा. राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय NSO सांख्यिकी आनी कार्यावळ अंमलबजावणी मंत्रालय MOSPI आनी गोंय विद्यापीठ हांणी आयोजीत केला. NSSO अंदू 75 वर्सां पुराय करता. भारताचे धोरणात्मक निर्णय आनी रणनीती तयार करपाक हो एक मुखेल घटक. NSS हे सांख्यिकी पद्दतींतले एक जागतीक मॉडेल. ह्या वेळार उलयतना NSSचे महासंचालक गीत सिंग राठोड हांणी म्हळें की आमी नव्या तंत्रज्ञानाक आपणायला, आमच्या सर्वेक्षणांची व्याप्ती वाडयला आनी अचूकता, विस्वास पात्रताय आनी वेळार अंतरदृष्टी सुनिश्चित करपा खातीर आमच्या पद्दतींत सुदारणा केल्या, अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार उलयतना गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन हांणी उपग्रह डेटाचो प्रभावीपणान कसो उपेग करून नुस्तेमारी वाडोवपा खातीर संभाव्य नुस्तेमारी वाठार वळखुपाक मेळटा ते सोदून काडपाचो विद्यापीठ यत्न करता, अशें सांगलें. मुरगांव बंदरांतल्या 10 आनी 11 नंबर धक्क्यांचे वेवस्थापनांत खाजगीकरण केल्ल्यान आर्थीक संकट उप्राशिल्ल्या थळाव्या वेवसायिकांनी एकठांय येवन वेवस्थापनाच्या निर्णयाचो निशेध केला. मुरगांव बंदर प्राधिकरण 10 आनी 11 नंबराचे धक्के खाजगी आस्थापनां चलोवपाक दिल्या. हाका लागून फाटलीं कितलींशींच वर्सां वेगवेगळ्या वेवसायान आशिल्ल्या मुरगांव बंदरांतल्या आस्थापनांचे वेवसाय सध्या बंद पडपाच्या मार्गार आसात. दक्षिण गोंय जिल्हो न्यायदंडाधिकाऱ्यान रस्त्या कुशीक वा हेर भौशीक जाग्यांचेर उडयल्ल्या वा सोडून दिल्ल्या वाहनांच्या मालकांक वाहना विशीं कसले आपले दावे आसल्यार ते पुराव्या सयत उपजिल्लोधिकारी मडगांव साश्ट आनी उपजिल्लोधिकारी मुरगांव हांच्या कचेरीत 6 म्हयन्यांच्या काळा भितर सादर करपाची नोटीस दिल्या. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर किमान 24.8 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 75% नोंद जाला. राज्यात फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसले तरी कांय सुवातांनी आनी कांय दुर्गम वाठारांनी दमट उश्ण तापमान आसूं येता आनी गडगड मारून पावस पडूं येता. वारे वराक 45 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले, देखून 11 तारीख म्हणसर नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही, अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. IPL क्रिकेटात काल राती चंदीगडात येजमान पंजाब किंग्सान चेन्नई सुपर किंग्साक 18 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो आयज सांजे 7:20 नमस्कार.